मिसाचे बेटेक सुरवात दिताना गायन करूया सोगली तुमी राष्ट्रानो A27. सोगली तुमी राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशल गायन करात, कुशल गायन करात. सोगली तुमी परजानो देवाक शाबासकी दियात. सोगली तुमी परजानो देवाक शाबासकी दियात. आमचो ताणें मोग केलो तो गोड बरो तोगलो. परमेश्वराचे उतर सदां खातीर उरपाचे. प्रितच्या बाबुडानो, सगळ्यांक तुमकां माये मुखाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाक. आयज आमची तेसांव ह्या मिसाचें जावन आसा. सगळी पुरजी वासत आमचे फिरगोचे खातीर हांव मागता. म्हजे मुखी ही तेसांव तशें मागूंक लायलां. सिमा डायस हाचो वाडदीस, एनी लिमा हाचो वाडदीस आनी सानियो आफोन्सो हाचो वाडदीस. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया आमी. तेच तरेन आयज आमचो पातकूर फादर बेनी डिकोस्टा आपणाचे माखणेचो दीस तो पाळटा. यादनिकाची माखणी ताका फावो जाल्ली हो ताचो दीस जावन आसा. ताचे खातीर आमी मागुया. देवान ताका बरी भलायकी दिवंक, देवान ताका कुरपेन भरूंक आनी हो देवाचो वावर तो करता यादनीक कसो तो ताणें फुडें व्हरूंक ताका जायती उमेद आनी उर्बा आनी बरी भलायकी आनी तांच्या कुटुंबाचेर दोनूय देवाचो आशिर्वाद मागया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन आमेन. सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आख्खी पवित्र सभा आयच्या दिसा विश्व धर्म परगटणेचो दीस समोर ओंपता आनी ह्या समयार आमी हो विशय विचून काडला. देवाचें तें देवाक दियात. हो विशय आयच्या शुभ वर्तमानांतली एक वळ. मनशाचो ओरंब आनी शेवट जावन आसा देव. मनीस देवा कडसून येता आनी देवा सरशीं परत वेता. पूण आपल्या जिविताची कांय वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेता. हे संवसारी जिवीत जियेतना मनीस एके वाटेन आपल्या उदारपसणा खातीर वावुरता जाल्यार दुसरे वाटेन देवाचे येवजणे आनी उतरां पोरमोणे जियेवंक वावुरता. ह्यो दोनूय जिविताच्यो बाजू एक सारकेपणान फुडें व्हरप कांय पावटी आवगड जाता. हेच खातीर संवसारी जिवीत जियेतना लेगीत देवाचेर पातयेवन जियेवपाची गरज. अशें करून सैमीक जिवितान सैमा वते जिवीत रीक घेता आनी सैमीक जिविताक सैमा वर्त्या पावंड्यार उबारता. तर देवाचें तें देवाक दिवंक आनी आमचें सैमीक आनी सैमा वर्तें जिवीत देवीक करूंक देवाचो आदार ह्या मिसा समोरोबनेंतल्यान आमकां मागुया.
आनी मिसाची भेट दोनूय देवाक मानता दुसली जावंक आमी पातकेम ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. दुखी काळजान म्हणोया, हांव पातकी सोरपोदिता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपयता देव आमची काकूत कर, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, kaklut kor. Sumia kaklut kor, kaklut kor. Krista kaklut kor, kaklut kor. Krista kaklut kor. Sumia kaklut kor, kaklut kor. Sumia kaklut kor, kaklut kor. देवाक दिनवासूंक वाखाणूंक ताची तुस करूंक आमी म्हणोया. मोहिमा देवाक उस्सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया, सोरपोदवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोहिमेव देवा सोरपोदेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. ह्या मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता अर्मितो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रांक दोमावूंक आनी राजांचे पोट्टे सोडून उडोवंक, ताचे मुखार दाराची कोडां उगडूंक आनी अशे दारवंटे दांपून उरोना जावंक, जाचो हात ताणें गोट दवरला, त्या सिरुसाक आपणे मागलोल्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर, म्हज्या विचून काडलोल्या इस्रायला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय, तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेंती थावन ओस्तोमते पुर्यान सगळीं मनशां जाणा जावचे खातीर, जरी तूं म्हाका वळखनाय, तरी हांव तुका झुजा हातयारां दिवन आयतो करता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी पोर ओळखून घेया. सर्वेस्पराची
नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोदगितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतिक विजमितां. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बें दोरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. कान्यांतल्यो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. पोरसां पोरसांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. बेटोन्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. पवित्रताचें मंदीर, सुम्याक थंय नोमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. बागेवन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोलें पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा बापाच्या आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोले तेसालोनिकारांचे पवित्र सोबेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबो नासतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुमा सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो बावाट कोरण्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवांसो दवरून तुमी थीर रावल्यांत. हें आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत गोठ आसा. देवाचे आपुरबायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विचून काडल्यांत म्हूण आमी जाणो. कित्याक आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बगोर बळान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोठ निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचें मोदें आमी कशें चल्ल्या हें तुमी बरी जाणत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. जिगजिगतल्या तारां पोरी पृथ्वे तुमी परजळटल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Sorvespora, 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 soy, soy.
Sorvespora, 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 Soiso. Sorvespor तुमची सोवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजियो गेले आनी जेजूक कसो उतराक दवरचो त्या विशीं ताणीन एकठांय जावन थाराव घेतलो आनी हेरोदाच्या पक्षा बाराबोर आपल्या शिसांक अशें म्हणून ताचे शीन धाडले, गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणीन शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळोवन उलयनाय देखून तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणो. तर तुका कितें दिसता, शेजाऱ्याक दोन फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचें कुसडेपण ओळखून परतीपाड केलो. आरे दोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मांडटा? म्हाका एक दोणाचो नाणो दाखयात पळोवया. आनी ताणीन ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? ताणीन जबाब दिलो, शेजाऱ्याचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक परतून दियात रे, आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. पृथ्वी बुड्यानो, मिसांचो आयतार दर परगोडणेचो आयदार आमी हो परगोडटा आमी मानयता आसतना आमकां दर एकल्याक हें कार्य हो हें मिशन आसा. देवाक आमी परगोटूंक, देवाक आमी विस्तारूंक. जेजू आयल्लो ताचें मिशन आसलें. तो परगोटूंक आयल्लो, तेका देवा बापान ह्या संवसारांत धाडलेलो आपणाची ओळख दिवंक. खऱ्यांनी देव म्हणल्यार कितें तें मनशा कडेन नको आसलें आनी ती तयारी करूंक दुबावना जायते देवान प्रवादी धाडले ओळख दिवंक देवाची. आनी शेकी देव आपणाच्या पुताक धाडटा आपली ओळख दिवंक. तो देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. हें तर पृथ्वी बाबड्यान जावन आसा आमचें कार्य, जें आमी विस्तारूंक जाय आनी आमी परगोटूंक जाय. आनी जेजू आपणाच्या भौशीक जिवितान हें देवाचें उतर परगोडटा आसतना ताका सोंपें जावंक ना. जायत्यो अडचणी, जायत्यो आडखड्यो आयल्यो आनी तातूंतली अडचण आडखड आयज आमी शुभ वर्तमानांत आयकल्या. कितें घडटा? फारिजियो गेले आनी जेजूक कसो उतराक धरचो त्या विशीं ताणीन एकठांय जावन थाराव घेतलो. ही बरी कॉमीक जाणा तूं. एकठांय जाता, कोण एकठांय जाता? अशीं दुस्मान ते हरशीं तांकां पडना, त्या दोन पक्षांक पडना. हेरोदाची पक्षवादां बाराबर कोण वयता? फारिजियो वयता. ते अशें कोंत्रू म्हळ्यार आतां जेजूक घोट धरूंक, जेजूक सांपडावंक ते एक जाता. ही तांची नाडबूत. म्हणटो येवन मागीर ते जेजूक ते विचार करता. विचार करतना बरो फुलयताय बी ताका, तूं सात्वीक, तूं देवाची वाट खरेपणी शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळोवन तूं उलयनाय देखून तुका कोणाची भिडा ना. फुलयलो जेजूक, तूं सारको बरो प्रवादी, तूं बरो फुडारी, तूं ताका फुलयता. आनी त्या उपरांत मागीर ताका कोसाक लायता ताका विचार करून. कसलो विचार करतात ते आनी हे तरेन ताका ते विचार घालता. शेजाऱ्याक दोन फारीक करूं येता की ना? शेजाऱ्याक म्हणजे तेन्नाचो राजा, तेची राजगोटकी चलताली
रोमकारांच्या आताखाल तो ती चलयता आनी तांकां टॅक्सीज आसा म्हणटकच ते सांगता दोन हो टॅक्स फारीक करूंक जावो वो ना. आनी जेसू तांकां परतो विचार करता. म्हाका एक नाणो दियात, ताचेर कोणाचें रुपणें आसा. ताचें रुपणें आसा तें 500चें रुपणें आसा तर जाल्यार जें 500 आमी दिवंक जाय तें 500 दियात आनी देवाचें तें देवाक दिया. हो जाता जेजूचो जाबाब तांकां, तो आमी आयकला. जेजूच्या काळार न्हू जशें आतां आसा जायत्या भासाचो दोन आसलो. दोन टॅक्स आसा पळय ते हो दोन आसलो, जायत्या भासांचो आसलो. एक आसलो जमनीचो सोपो. जमनीचेर कोण पळय वावर धंदो कितें करतालो, पीक रोयतालो, कितें करतालो, ताचो सोपो आसलो. मागीर हो सोपो हो पयले भाशेचो सोपो. तातूंत कितें करताले, ह्या शेता भाटाचो सोपो पळय आसा तातूंत ते वेगळोसार करून 3 भासांनी ते वांटताले. आनी 3 भासांनी असो तेलाचो, मागीर सोऱ्याचो तेल काडटात, थोडे दाकांचो सोरो काडटा, थोडे शेत रोयता. म्हणटकूच त्या प्रमाणे तांकां तो सोपो आसलो 3 भासांनी. आनी तेवूय जाल्यार कसो फारीक करूंक जाय आसलो, अर्दें पयशांनी आनी अर्दें दिवंक जाय आसलें. तुवें तुजी येणावळ पळय येयल्या, वो तुका कितें रोवन तुवें कितें काडलां तातूंतलो ओरो तांकां अर्द दिवंक जाय आसलो. हे भाशेन तांचो सोंपो आसलो. हो पयलो सोंपो, हो दोन, पयलो दोन. दुसरो दोन आसलो आनी तो जाण आसा येण्यावळीचेर इनकम टॅक्स. आमी भरिना आतां इनकम टॅक्स, कितलेय पयशे आसूं इनकम टॅक्स जाताच. तुवें तर थंयसर कितें ट्रान्जॅक्शन केलें तर बँकान जाल्यार तुजे थंयसर काड जाता पयशे. तशें म्हणटकूच येण्यावळीचो सोंपो आसलो. 1% तेन्ना 1% जेजूच्या काळार. मागीर आसलो पळय तो सोंपो पोल टॅक्स. म्हणटा समजोंक फावना आमी आतांच टॅक्स काडटा म्हूण. टॅक्स तेन्ना सावन आसा. पोल टॅक्स आसलो आनी हो पोल टॅक्स आसा तो कसो मांडलेलो. दादलो मनीस आसा पळय ताका 14 वर्सां जालीं म्हणटकूच 14 ती 60 आनी 5 वर्सां पासून हो लागतालो ताका टॅक्स. मागीर बायल मनीस आसा ताका 12 ती 60 आनी 5 आसोसर ताका तो टॅक्स लागतालो. आनी कितलो टॅक्स तो 1 देणार ताणीन दिवंक जाय आसलो. म्हणटकूच हे टॅक्सीस आसले त्या वरवीं सरकार चलयतालो. तातूंत कांय वायट ना. थोड्यांक तर गरिबांक तर तें बरेंच मार्रेकार पडटालें. थोड्यांक जायते फावटी दुखोवन करून टॅक्स घेताले. तो टॅक्स घेवपाचे आसले पळय ते टॅक्स कलेक्टर पळय म्हणटा तांकां लोक म्हणटालो पातकी. जाणा आमी तांची माथ्याची स्टोरी ती आनी सांगूंक नाका. म्हणटकूच ते टॅक्स घेताले आनी टॅक्स दिवपाक जायते फावटी जोड जातालें. तरी आसतना आमकां देवाचें उतर कितें सांगता. कित्याक जेजूच आतां शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां हें रुपणें कोणाचें शेजार पाशायचें तर शेजार पाशायचें तें शेजार पाशायक दियात आनी देवाचें कितें आसा तें देवाक दियात. ह्या खातीर आमी टॅक्सीस फारीक करूंक जाय. आमी चलता भोंवता आसतना आमकां कितल्याच भासांचे टॅक्सीस आहात. आमी पसऱ्याचेर कितें हाडूंक तर गेले जाल्यार तें सेल टॅक्स म्हूण आसा. मागीर आतां GST म्हूण येयलां टॅक्स आनी तें आनी कितलेंच जालां. आदलो सरकार आसलो पळय तेणें करूंक निर्मिल्लें तेन्ना ह्या सरकारान नाका म्हटलेलें, पूण आतां ह्या सरकारान केलें आनी आमी भरता टॅक्सीस आनी भरूंक जाय. पातोक नाल्यार आमकां आमी तर सरकारांचे टॅक्स भरिना पातोक. आतां हे टॅक्स भरता तेन्ना कितें जाता. टॅक्सा वरवीं सोमेस्ताचें बरेंपण जावचे खातीर ते टॅक्सीस काडटा. सोमेस्ताचें बरेंपण कसलें, रस्ते ते करूंक जाय.
ते सारके करूंक जाय ओ दुसरें करूंक जाय ओ लायट आसूंक जाय उदक आसूंक जाय 10 जाणांचे बऱ्यापणा खातीर हांव टॅक्स भरतां तातूंत म्हजें बरेंपण जाता तो 10 जाणांच्या तो 10 जाणांचें बरेंपण स्वताच देव पळयता एकट्याचें न्हय त्या खातीर जेजू सांगता शेजार पाशायाचें तें शेजार पाशायाक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात म्हणटकूच हें आतां टॅक्सीस पळय काडटा तेन्ना ताचो लाभ सगल्यांक मेळूंक जावो थोड्यांकूच न्हय टॅक्सिसांचो सगल्यांक लाभ मेळूंक जाय कित्याक हांव फादर खरो म्हण हांव टॅक्सीस भरतां तुमी बेश्टी तुमी क्रिस्तांव म्हणल्यार तुमी टॅक्सीस भरता हिंदू आसा ती भरता मुसलमान सगळीं जाणां भरता आमी टॅक्सीस म्हणल्यार सगल्यांक आमकां ताचो लाभ मेळूंक जाय म्हजो एक इश्ट अशें म्हणटा सांगतालो म्हाका जाणा फादर ते कितें म्हणटा जाणा दुसरे ते हितून सरकारी खात्यान आसा पळय ते आमी इस्कॉलांक कितले पयशे दिता म्हूण आरे इस्कॉलांक तुमी पयशे दिता पळय ते आमचे न्हू आमी टॅक्स भरता ते तुमचे पयशे खंयचे ते आमचे आनी इस्कॉलांक पयशे दिता आसतना आमच्यात क्रिस्तांवांच्या इस्कॉलांक दिना तुमी सगल्यांक दितात तुमी आनी आमच्या इस्कॉलांत शिकता आसतना कोण शिकता सगळे जाण शिकता फाटीं रिजल्ट येयलो तेन्ना हांव बिचोलेचो रिजल्ट पळयतालो पयलीं 10 जाणां पळय येयल्यां पळय तातूंत क्रिस्तांव एकूय ना फर्स्ट 10 स्टुडंट्स फ्रॉम द स्कूल इस्कॉल कोणाचें आमी चलयता इग्रोस चलयता म्हणटकूच हे टॅक्स आसा पळय तेचो लाभ आमकां सगल्यांक मेळूंक जावो थोड्यांक न्हय सगल्यांक दुसरे सुवातेर आमी क्रिस्तांव म्हणटकूच आमकां 2 भासांची सिटीजनशीप लागता एक आमची संवसारांतली आनी दुसरी सिटीजनशीप जावन आसा आमची सोर्गींची वी आर हेवन बाउंड पीपल आमी स्वर्गार वचपाची म्हणटा आमी नागरिकां ह्या संवसारांत न्हिदलोय म्हणटा आमी संवसारांतली सगळें आमी संवसार चलयता पळय ताचेरूच आमचें लक्ष घालून मन घालून काळीज घालून तेंच केल्यार पुरोना आमचें काळीज आनी मन देवाच्या वस्तूंचेर आसूंक जाय आमच्या सासणीक जिविताचेर आसूंक जाय म्हणटा आमी नागरीक संवसारांतलेच न्हय आमी नागरीक सोर्गींचे ह्या पासत आमी सोर्गींचे नागरीक जावचे खातीर आमी त्यो वाटो चलूंक जाय वांकड्यो वाटो न्हय आमी वाटो चलूंक जाय बऱ्यो भ्रश्टाचाराच्यो न्हय नाडपणाच्यो न्हय घात घेवपाचो न्हय दुसऱ्याच्यो आमच्यो वाटो जावंक जाय बऱ्यो ज्यो आमी दुसऱ्याक एकामेकाक पावता पळय तशीं आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं ह्या खातीर आमी एकामेकाचें बरेंपण पळोवंक जाय तुमकां उगडास आसतलो थोड्यांक कोण मातशे जाणटे आसा तांकां आदीं 10 जाण म्हणून भरताले गांवांत वाड्यान 10 जाण आसताले आनी 10 जाण कितें करताले कितें वस्तू थोड्यो वस्तू थारायताले कितें 10 जाणांक बऱ्याक पडटल्यो पळय तश्यो एकल्याक न्हय आनी कोण तर चुकलो जाल्यार ताका आपोवन हाडून थंयसर ती मिटींग जाता तेन्ना आमी सांगताले बाबा हें तुजें सारकें ना हे भाशेन त्यो वस्तू चलताल्यो आतां सरकार चलयता सगल्यो वस्तू वय म्हटल्यार ताचें बरेंपण आमकां सगल्यांक मेळटा पळय थंयसर आमी आमचो तेंको दिवंक जाय सगल्यांचें बरेंपण जाता पळय तशें आनी दुसरें सांगलां तशें आमी नागरीक न्हय फकत ह्या संवसारांतले आमी नागरीक सोर्गींचे तर आमी कितें करची गरज पयले सुवातेर जशें जेजून सांगलां जें शेजार पाशायाचें तें शेजार पाशायाक दी आनी जें देवाचें तें देवाक दी म्हणटा आमी देवाक कितें दितले आमी कितें करूंक फावो आमी क्रिस्तांव देखून आमी पयले सुवातेर देवाची दिनवासणी टू प्रेज गॉड देवाची दिनवासणी देवाची वाखाणणी देवाची मोहिमा ती आमी परगटूंक जाय आमी लजोंक फावना आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक आयमोरी तर जाली जाल्यार आमी सायन ऑफ द क्रॉस करूंक जाय आमी दाखोवंक जाय आमी क्रिस्तांव म्हण आनी म्हाका देव उलो करता आतां तेचो उगडास करूंक ही गांठ उलो करता म्हाका देवाचो उगडास करूंक त्या खातीर हांव रावतां आनी हांव सायन ऑफ द क्रॉस करता आनी ह्या पवित्र क्रुसाची कुरू काडून हांव देवाचें आसणें भोगतां
हांव देवाक वाखाणटां, देवाक दिनवासतां. ह्या खातीर आमी सुर्गीच्या नागरीक देखून आमी देवाक वाखाणूंक जाय, देवाक दिनवासूंक जाय, देवाक आमी नमस्कार करूंक जाय. मागीर आमी ताची ओळख घेतल्या ती, आमी ताची ओळख म्हणजे देवाची ओळख आमी ती दुसऱ्यांक दिवंक जाय, दुसऱ्यांक ती आमी वांटूंक जाय. हें जावन आसा आमचें कार्य, हें जावन आमचें मिशन. आमी दुसऱ्यांक दिवंक म्हणटा आमी पयले आमी नागरीक जाता सुर्गीचे आनी आमी दुसऱ्यांकूय सुर्गीचे नागरीक करूंक आमी शिकयता, आमी तांकां दाखयता आमच्या उतरांनी आनी आमच्या कोरण्यांनी, आमचे जिविताचे चालीन. तर आमी देवाची भजवण करुया. लेट अस वर्शीप हिम. भजवण करुया. आमकां आतां मिसाक घेवंक मेळना, पूण घरांनी मागणें करूंक जाय. देवाचें आसणें उलोतरी सरशीन आमी येवन मागणें करून ताची भजवण करूंक जाय. आमी देवाची तुस्त आनी वाखाणणी करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया म्हणटा, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी तुस्त करूंक जाय तेची, वाखाणणी करूंक जाय आमी तेची. आनी शेकी आमी देवाची परगोटणी करूंक जाय. देवाक आमी परगोटूंक जाय. आमी देवाक दुसऱ्यांक दिवंक जाय. त्या हजारांनी लाखांनी लाखांनी करोडांनी लोक आसात जो देवाक भजिना, देवाक ओळखना. कित्याक आमचो गुन्यांव आमी तांकां देव दिवंक ना. आमी घोडेक दुसऱ्यो वस्तू दिल्यो जाय, आमी देव तांकां दिवंक ना आमच्या उतरांनी, आमच्या कन्यांनी. आयज आमकां उगडास करुया आनी आमी आमच्या जिवितांत जियेताना शेजार पाशायेचें म्हणचें सरकाराचें तें सरकाराक दिवंक आनी देवाचें तें देवाक दिवंक वावरुया आनी देवाची ओळख आमी दुसऱ्यांक वांटुया. आमच्या भावार्थाची स्वता सगलीं बाराबोर आमी परगोटून म्हणुया. सोत मानतान देवाक, सोरपयदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमेन समालो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें कोसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो आनी तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपयदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तुयतां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो, आमची मागणी, आमचे आटे विटे ह्या वेळार सगळे आमी सुर्गीच्या बापा मुखार उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुन्यारी कार्य पाळटना आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुन्यारपणाचो येस आपली न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचार आनी फोटिंगपण पयसावून देशाच्या बरेपणाचे सेवक ते जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनार, तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितांत, गोराब्यांत आनी समुदायेन फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. जायते पाद्री, माद्री आनी लौकीक भावा भयणां जेजूक परगोटूंक मिशनार कशी वावुरतात, तर
कोश्टी आनी अवघड परिस्थितींत लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वाशी रावूंक आनी आपणाक फावो जाल्ल्या भावाताचें देणें नीज गोवायकी दिवूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. बो मोकाळ बापा ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या तुजे खोशे प्रमाणे ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. भेटून एक गायन करूया तुकाच बापा C38. मुझे हाथ के मुझे पाएंगे स्वीकार को रातों कोशे तुझो मोय मोग बोरगोट करू शुभ खबर सगळ्यांक दिवू तुकाच बापा सोड मोजे दिता तुका एकाने तुकाच वोपता सोड मोजे तुझेच ते गोरका शेले मोजे सुखे मोजे दुखे तोलमोले यादी साचे बावबोयनाची चाकरी करू कुशाल काय तुझी वाटू. म्हज्या बांगड्यान तुमच्या आनी म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्वर देवाक मानता दोसलीं जा म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मुखार बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपान नितोडकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मोळ जावं दी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परां पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासणाचे देवा सोर काडेन सोरता आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसोन आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना नोयस तुजो मोग आमी भोगता. बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जवणपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट भोगूंक आमी बरवाशान रावता. ते पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजपाची पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Dolbaranzo sorvespor tu Sorgali sonsar bola tuja vojbovan Utsorgi tuka zoj zoj Sorvespora cienavi eta taka zoj Utsorgi tuka zoj zoj. बापा खरोच पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोको. आपलेच खुशीन कस मरून सोसूंक वेच्या हाती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणें करोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good por gotupia Sumia Jesu ami hondo katao Ani eka sitle pietao Titleis pautin tu voi bovane sol Ami tuce moro por gotao. बापा जेसूच्या मरणासून पुनर्जीवनपणा संपोक्तेपण ग्रास करता आनी वो जिविता सोडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेसूची कोणान रगत शेवतले आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या संवसाराक शिंपडलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरे आमच्या कोंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अखबार मारये देवाची माई सांगाती बागयो धर्मदूत आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान हे सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांची सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सर्वोदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सुरुंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें आमी म्हणटा आसतना सोरकीचें राज आमकां सगल्यांक फावो जावंक मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोस आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान वतरेकता तर आमकां जीवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आमचे खोशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक ह्या सुमेची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकांक शांतीची खुणां दिवया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडेच्या जेवणाक आफयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवचें कर. आनी ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक सर्गीचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक सपून समजणी आमकां मेळ म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे नांवीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया तुजो 2 परगोट नारकोर F22. Zui hao asam, zui hao bautam, zui vaur cortam, zui oloitam, doi hao ventu kapor godum, doi priti tuji nam vadum, sorves pora deva moja. Gurbezo adar diun, tuzo don por godnar korma